लोक हांव कोण म्हूण म्हणटा थोडे म्हणटात तूं स्नानीक जुआंव म्हूण हेर थोडे तूं एलिया म्हूण म्हणटात आनी उरलेले पुर्विल्ल्या प्रवाद्या मदलो एकलो जिवान जाला म्हणटात. तुमचे विशीं कितें तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात तूं देवाचो मेसिया. हे विशीं तुमी कोणाकच सांगनाय. मनशा पुतान जायतें सोसून तिरस्कृत जावंक आसा ताका जिवेशी मारतले पूण 3 दिसां उपरांत तो जिवंत उठतलो. तुम्ही म्हजो पाटलाव करशात. हांव पाटलाव करता धन्या पूण पयलें म्हज्या घरच्यांक आदेश मागून येता. कोणी नांगराक हात लावन पाटी पळयत तर तो देवाच्या राजाक उपकाराक पडना. कोण म्हजो पाटलाव करूंक कुशी व्हरता ताकाच तो इन्कार करून दी आपलो कुरीस दिसान दीस घेवन म्हज्या फाटल्यान येवं दी. कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता पूण जो कोण म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव वाटायता. कितें फायदो एका मनशान सगळो संवसार जोडून आपलो आत्मो होगडायत तर जर कोणी म्हाका वा म्हज्या उतरांक लजात तर आपल्या बापाचे आनी भाग्यवंत बडव्यांचे मैमेन तो येता आसतना मनशा पुती तसल्याक लजतलो. तुमकां बसायता हांगा हजर असलेल्या पैकी थोडे जण देवाचे रास पळयल्ले करीत मोराशेनांत. उपरांत जेजू पेद्रू जुआंव आनी याकोबाक आपणा सांगाता घेवन मागणें करूंक म्हणून दोंगराक गेलो. मागण्यार आसतना ताच्या मुखामळाचें सारकें बदललें आनी ताचें वस्तूर परजळीत धवें जालें. एकाच साणें 2 जण ताचे लागीं उलोवंक लागले. ते मोइजे आनी एलिया स्वर्गीय महिमेन परजळताले. तूं देवाची मांडावळ संपूर्ण करतलोय. तूं जेरुसलेमांत मरतलोय. ते जेजूक सोडून वेचे वेळी पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, धनिया आमी हांगा आसलेलें कितलें बरें. आमी 3 तंबू मारया. एक तुका, पेद्रू उलोवन आसतनाच एक मोइजेक एका कुपान तांचेर दांपान घालें आनी एक एलिया. आनी ते भियेले. त्या कुपांत तावन एक ताळो अशें आयलो म्हणून हो म्हजो पूत हांवें विंचून काडलोलो ताका आयका. मेस्त्री मेस्त्री
उपकार करून म्हज्या पुताचेर दीस घाल. दया करून तूं ताका फाव. म्हाका एकलोच भुरगो तो. ह्या देवसाराक धांवडोंक तुज्या सिसांक पोरातलें, पूण थांच्यान जालें ना. हे अविश्वासी आनी नसते संतते. केदोळ पर्यंत तुजे सांगात हांवें आसचें आनी तुका हांवें सोसून व्हरचें. तुज्या पुताक हांगा हाड. हाचे मुखामळी सारखे धुवून जाला. कितले विचित्र. आमकां मागोवंक शिकय. जुआवन आपल्याशी सांग शिकयलेल्या परी. तुम्ही मागणें करतना म्हणा, आमच्या बापा जो सर्गर आसाय, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज येवं. तुजी कुशी जशें सर्गी जाता तशें भुमीरी जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी. जशें आमचेर चुकलेल्या हर एकल्याक आमी बक्षितांव तशें आमची पातकां बक्षी. आनी आमकां ताळणेंत व्हरा नाका, पूण वायटांतलें आमकां राख. मागा आनी तुमी घेतल्यात. सोदा आनी तुमकां मेळटलें. बोडेया आनी दार तुमकां उक्तें जातलें. जो मागता तो हर एकलो घेता. जो कोण सोदता ताका मेळटा. आनी बोडयतल्या हर एकल्याक दार उक्तें जाता. तुमचे मदें कोण बापूय आपलो पूत मागत जाल्यार ताका मासले बदलाक जीवदाळ दीत, वा तांती मागत जाल्यार ताका विचू दीत. खोटें जावन आसुनूय तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात, तर सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्या चड मापान पवित्र आत्मो दिना जायत. हांव तुमकां सांगता, कितें खावचें म्हणून तुमी कंत करिनाकात. तुमचे कुडीक कशें न्हेसोवचें म्हणून हुस्को करिनाकात. खाणा प्रास जीव व्हरतो आनी न्हेसना प्रास कूड व्हरती न्ही. पळया ते कवळे. ते ओंपिनांत वा लुवानांत तांकां तुपी वा कोटारानांत, तरी पूण देव तांकां पोसता. तुमी सुकणे प्रास कितल्याक उत्तीम न्ही. तुमचे मदें कोण चिंता करन आपले आवक लांब करूंक सकात. इतली ल्हान संगत तुमचे वरवीं जायना तर हेर संगती विशांत खंत कित्याक. पळया लिल्ली फुलां कशीं ती वाडटात. ती घोळानांत वा वळिनांत. सालमांव सयत सगळे आपल्या वैभवांत तांतल्या एका फुला बरी नेसुलो ना. जर देव आज आसून फाल्यां लास्टचें तण सयत हे परी नेसयता जाल्यार आनीक कितल्या वर्त्या मापान तुमकां तो नेसोवचो ना. हे उण्या भावार्थाचे न्हू. आमचो भावार्थ सेडय. एका सस्वाच्या कणात इतलो भावार्थ तुमकां आसत जाल्यार त्या तुतीच्या रुखाक तुका सुहुमतून काडून दर्यांत वचून उबो जा म्हूण येत आनी तो तुमचें उतार आयकतलो.
मनशाक पातकाच्यो ताळयो सदांच येतात पूण कोणा वरवीं त्यो येतात धिक्कार ताका त्या ल्हाना भितरल्या एकल्याक पातका कारण गावचे प्रास तसल्या मनशाच्या गोमट्याक एक दांत्या फातर बांदून दर्यांत उडयल्लें ताका चड बरें देवाचें राज खंयच्याक सर करीत तें अशें आसा एक मनीस आपल्या भाटांत एक सासवाचो कण किदलत घालता तो कण वाडटा आनी वडयेक जड जाता आनी सुकणी येवन ताच्या खांद्यांनी आपल्या गोंठेर बांदतात तो कितें उलयता तें म्हाका समजना तुमकां घरा आनी हेर पातक्या सांगाता तुमी खातात आनी पियेतात तें कित्याक भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना पूण ताची गरज पिडेस्तांक हांव आयलां जिनी बदला म्हणून पातक्यांक आपोवंक धर्मिश्ठांक न्ही देवाच्या राजाविशयी परत्यान सांग आनी की काय आसा ल्हानशा हिंडा भिये नाका तुमकां आपलें राज दिवंक बापाक बरें दिसलां तुमचें आस्त बदीक विकून मेळ्ळलो दुडू दुबळ्यांक दिया पोरण्यो जाल्यार पिंजना तसल्यो चिरयो करा आनी सरनातलें तसलें दिरवें सर्गी पुंजाया कित्याक सोर थंय येवंक सकना सानसीन विबाडूंक जायना खंय तुजें दिरवें आसा थंयच तुजें काळीजय आसतलें स्त्रिये तुझ्या पिढ्यांतली तुका सुटका झाली वावर करूंक म्हूण आमकां स दीस आसात त्या दिसांनी येया आनी गुण जाया पूण साप्पाता दिसा न्हय तुम्ही कपाटे न्हू तुमच्या मदलो कोणी एकलो साबताच्या दिसा गोट्यान बांदलेल्या पाड्याक वा गाडवाक सोडून उदक दिवंक वरिना तुवें हांगासर आसा ही अब्राहमाची धूव 18 वर्सां जावन सैतानान खोड्यार दवरलेली साबत दिसा तुका सोडयलेलें सूख जाली की बरें मेस्त्री सासणेक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करी जाय म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय बरो म्हणलो देव एकलोच उपदेश तूं जाणाय प्रद्वार करी नाका जिवेशी मारी नाका आनी फोटसाक तूं सांगा नाका तुज्या आवय बापायक मान दी हे सर उपदेश हांव भुरग्यापणार जावनूच पाळून लायलां तुवें करी जंय जाल्लें एक बाकी आसा तुजें म्हणलें सगळें विकून तें दुर्बळ्यांक वांटून दी सरगार तुका दिरवें आसतलें आनी ये म्हजो पाटलाव कर पूण आमी वेपारी आनी ग्रेस्त क्रेस्तांक देवाच्या राजान प्रवेश जावंक कितले कश्ट एक खरें तरी सुवेच्या बिरड्यांतल्यान फाशार जायत पूण ग्रेस्त मनशाक देवाच्या राजान प्रवेश जावंक कश्ट तर बचाव जावचें कोणें